आ शी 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 कितें करुया रे आगोंग जाला मरे सामकें सामकेंच जाला रे मेल्ल्या खुबूच जाला आगोंग हय हय राव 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 या रे बेगीन खंय वाटेर मेळटा थंय मरे हागुया राव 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 तूं चलय ओह कसलो पाद आयलो रे मेल्ल्या चल या राव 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 हांगा एक घर आसा हे पळय हें आसा घर हांगाच मरे तूं हाग हय चल वच हांव वचूं हय हांव कितें तुकाच हागूंक जाता न्ही रे हय तूंच चल हागपाक चल ओय. कोण फोदो आयलो हांव आयला कोण तूं म्हाका मातशें मगे हागूंक जाला म्हाका हागूंक जाला हय मातशें हागूंक जाला मातशें वचूं हांव हागपा भरपूर जाला गे हागूंक राव रे मातसो आतां आनी कितें चल यो तूं जाणा मरे तुका कसले टायप हागूंक जाता पळय तें मातशें आमकां बरोवन दी कळ्ळें ना जाल्यार तुका जावपाना तें फरफरीत हागता काय सडसडी कसलो हागता पळय तूं पातळ हागता काय सुकी भाजी टायप हागता तें मरे सगळें आमकां बरोवन दी मातशें कळ्ळें त्या प्रमाणें मागीर तुका दिता हांव हागपाक घे पेपर घे ह्या पेपरार मरे बरोवन दी कसले कसले टायप जाता तें ओ शीट आगे फोदी म्हाका हागूंक जाला गे राव रे मातसो घे तूंच ह्या पेपरार बरोवन दी ओके राव राव घे बेगीन बरोवन दिता कसलें फरफरीत जाता तें आगे चे आगे आगे ह्या चेडये हिचेर पयलींच कोणें कितें बरयलां कितें म्हणलें तुवें